An accident occurred on the Kankona-Mashim highway after a car traveling from Karnataka to Goa suddenly swerved off the road at Talpona and mounted a roadside drainage. While no injuries were reported, the vehicle sustained major damage in the mishap. तालुका काणकोण माशे टू मडगांव हो हायवे नंबर 66 आनी ह्या हायवेचेर कर्नाटकाच्यान गोंयचीच गाडी ती कर्नाटकाच्यान गोंयान येवपाक येताली आनीक तळपण काणकोण गोवा हांगा ही गाडी रस्त्याच्या भायर वचून हांगा आशिल्ले बारीक बारीक पोल तांणी जवळ जवळ 4 ते 5 उडयल्यात आनी ताजी गाडी ह्या गॅपांतल्यान सारकी गेली आनी मुखार वचून ती अर्द गटारान अर्द वयर पडून आसा. हे पडपाचें कारण जरी निश्चित कळ्ळें ना तरी मोठ्या प्रमाणान गाडयेक डॅमेज जाल्या आनीक एखाद्या ताच्या गाडये वयलो कंट्रोल गेलो काय ताका जॅम आयली खबर ना, पूण ही गाडी सायडीक वचून कोणाक मनुश्य आनी ना पूण गाडयेक बरी डॅमेज जाल्या. हो रोड केल्लो जवळ जवळ 6 ते 7 वर्सां जालीं हायवे केल्लो, पूण हो हायवे दर्ज्याचो आसा काय ना म्हूण एक मोठो प्रश्न. कारण हांगा डांबोर घाला, फस्टूच डांबोर घाल्लो आनीक हो डांबोर आतां वयर सकयल जाल्ल्यान चडसो गाडये वयलो कंट्रोल वता आनी गाडयेक एक्सिडेंट जाता अशें आतां लोक उलयतात. त्याच बरोबर आतां सद्या हांगा कोण ना, पूण ही ट्युरिस्ट गाडी आनीक GH03AV म्हणटा नॉर्थाची गाडी आनी ही काणकोण तालुक्याच्या तळपण हांगा एक्सिडेंट जाला हायवेचेर. मनुश्य आनी कांय जरी ना जाली तरी गाडयेक बरोच माल लागला. ही चड करून म्हापसा रजिस्टर आसा आनीक हिका जवळ जवळ माल लागना. हांगा आतां सद्याक कोण ना, पूण ह्या हायवेचें जाता तितले बेगीन डांबरीकरण जावचें अशें आतां लोक डिमांड करतात. कारण अशें वारंवार एक्सिडेंट जातात आनीक हो रोड जंपींग जाता आनीक ताका लागून बी गाडये वयलो कंट्रोल वता काय कितें असो म्हूण लोकांनी दाट संशय व्यक्त केला. पण तालुक्याच्या गालजीबाग म्हणटा ती हांगा एक एक्सिडेंट जाला. ही गाडी कर्नाटकाच्यान गोंयान येवपाक येताली आनीक सकाळ फुडें ताजो गाडये वयलो कंट्रोल गेल्ल्यान हो एक्सिडेंट जाला. आनीक हो जो हायवे केल्लो 4 लेन हायवे हो वांकडो तिकडो जाल्ल्यान हांगा वारंवार एक्सिडेंट जातात अशें लोकांनी आरोप केला. त्याच बरोबर हाका हॉटमिक्स डांबरीकरण फर्स्ट टायम केल्लें आनी तो केल्ले जाल्यार 6 ते 7 वर्सां जालीं आनी आतां कितें जालां, फर्स्ट टायम रोड केल्ल्यान हो रोड एक सायडीच्यान वांकडो तिकडो जाला आनी ताका लागून चडसो गाडये वयलो कंट्रोल वता आनी हे वारंवार एक्सिडेंट जातात. नवी वर्साक हांगाच बुलेट मोटरसायकल कंट्रोल वचून त्या सायडीच्यान एकटो भुरगो मोटरसायकल मारून जाग्यार मेल्लो आनीक आतां सेम जाग्यार ऑपोजीट सायडीच्यान आयज हो गाडयेक एक्सिडेंट जाल्लो आसा. वारंवार काणकोणकार डिमांड करताले की जाता तितले बेगीन ह्या रोडाक हॉटमिक्स घालात आनी एक लेवल करात, कारण तो वयर सकयल रोड जाल्ल्यान गाडये वयलो कंट्रोल वता म्हूण. पूण आमच्या ऑथॉरिटीक व्हडलेशें पडिल्लें ना. वारंवार इन्शुरन्स वाडप, रोड टॅक्स वाडप, बाकीचे सगळे वाडत आसात, पूण रोड जे वाडयल्यात तांकां हॉटमिक्स घालून सुरक्षीत करनात म्हूण लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या. आनी त्याच बरोबर लोक आतां सरकारा कडेन मागतात, PWD मिनिस्टरा कडेन मागतात की जाता तितले बेगीन ह्या रोडाक परतून हॉटमिक्स डांबोर घालचो आनी हे लेवल करून लोकांक राहत दिवची. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार, काणकोण.